जनतेचेर कारवाय करतले अशी शिटकावणी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान दिली। गोय वॅट दुरुस्ती विधेयकाक सरकारान मंजुरी दिल्या। बुधवारा जाल्ले मंत्रिमंडळ बसकेत मुख्यमंत्र्यान हो निर्णय घेतलो। आनीकूय खुबशे महत्वाचे निर्णय मंत्रिमंडळ बसकेत घेतल्यात। आता सरकारी नोकऱ्यां खातीर अर्ज करपी गोंयकारांक खोशयेची खबर। गोंय नोकर भरती आयोगान सरकारी नोकर भरती प्रक्रियेच्या परीक्षे खातीर कोंकणी सक्तीची करपाचो निर्णय घेतला। या निर्णयाक लागून गोंयकारांक सरकारी नोकऱ्यांत प्राधान्य मेळटलें। सरकारी नोकर भरती प्रक्रियेत कोंकणी सक्तीची करपाचो निर्णय गोंय नोकर भरती आयोगान घेतलो। आयोगाच्या निर्णयाक लागून सरकारी नोकऱ्यांनी गोंयकारांक प्राधान्य मेळटलें। महत्वाची गजाल म्हळ्यार कोंकणी गुणांची स्वतंत्र मोजणी जातली। हाचो लाव गोंयच्या उमेदवारांक जातलो। हालींच जाल्ल्या कनिश्ठ लिपीक पदा खातीर सुमार 22,000 उमेदवारांनी अर्ज केल्ले, जातून परीक्षा सोंपल्या उपरांत रोखडोच निकालूय जाहीर केल्लो। इयत्ता 10वीच्या विद्यार्थ्यान उदक पिवपाचो वचपाचो आग्रो केल्ल्यान शिक्षिकेन विद्यार्थ्याक बडयलो। हे संबंधी पालकांनी म्हापशें पुलीस स्टेशनात कागाळ दाखल केले उपरांत पुलिसांनी शिक्षिके आड गुन्यांव नोंद केला। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ही घडणूक 24 जानेवारीच्या दनपरां घडली। पिडेस्त विद्यार्थ्यान परत परत उदक पिवपाचो आग्रो केल्ल्यान शिक्षिकेक तिडक आयिल्ली। तिडकेन तिणें विद्यार्थ्याक स्टीलच्या पट्टेन बरोच मारलो। हो सगळो प्रकार वर्गात आशिल्ल्या सीसीटीव्ही कॅमेऱ्यात कॅप्चर जाला। विद्यार्थ्यांनी गजाल घरांत सांगल्या उपरांत ताच्या पालकान म्हापशा पुलिशेंत कागाळ दाखल केली। न्यू इंडिया लिटरसी ह्या उपक्रमावरवीं केंद्र सरकारान अशिक्षीत लोकांक शिक्षीत करपाची मोहीम हातांत घेतल्या। कमी शिक्षण घेतिल्ल्या व्यक्तींक ह्या उपक्रमावरवीं शिक्षण दितात। हे उपक्रमाचो आतां मेरेन गोंयांत 1345 लोकांनी लाव घेतलो। वेगवेगळ्यो सरकारी संस्था, शाळा आनी विद्यालयां कडल्यान अशिक्षीत व्यक्तींची म्हायती एकठांय केली। मुळगांवां खण प्रस्न पेटिल्लो आसतनाच आतां दिवचले मिनाची येरादारी वयल्यान कोफुसांव निर्माण जाला। भायल्या ट्रकांक विरोध करीत थळाव्या ट्रकवाल्यांनी मिनाची येरादारी बंद उडयल्या। देखून सोमारच्यान वेदांताची मिनाची येरादारी बंद आसा।
दिवचले वेदांता मायनीचेर मिनाची येरादारी खातीर कंपनीन कंत्राटी पद्दतीन 12 टायरांचे ट्रक हाडल्यात। देखून थळाव्या ट्रकवाल्या मदीं खोदळ पडला। भायल्या ट्रकांक विरोध करीत थळाव्या ट्रकवाल्यांनी मिनाची येरादारी बंद उडयल्या। देखून सोमारच्यान मिनावयली ट्रकांची धडधड बंद आसा। मुरगांव बंदरात आता मेरेन 132.69 मेट्रिक टन कोळशाची हाताळणी जाल्यार 131.53 मेट्रिक टन खणमाल मुरगांव बंदरान हाताळ्ळा। 2012 उपरांत गोंयांत खणी बंद पडिल्ल्यान खणमालाची हाताळणी सामकीच कमी जाल्ल्यान कोळशाची हाताळणी वाडली। 2010 ते आता 2024 या 14 वर्सांची आंकडेवारी पळयत जाल्यार मुरगांव बंदरात कोळशाची हाताळणी वर्सान वर्स वाडत आशिल्ल्याचे दिसून येता। वर्स पद्धती प्रमाण जून महिन्यात सुरू जावपी नवे शिक्षणीक वर्स आता एप्रिलात सुरू जातले। ह्या आदी शिक्षणीक वर्स जून ते मार्च मेरेन आसताले, मात आता 2025-26 शिक्षणीक वर्स जून ते मार्च बदला एप्रिल ते मार्च म्हयनो आसतले अशी चर्चा सुरू आसा। मात शिक्षण खात्यान हे संबंधी अजून परिपत्रक जारी केल्ले ना। पीडीए कॉलनीत घडिल्ल्या चोरी प्रकरणात पर्वरी पोलिसांनी सोडये शिवोलेच्या ललित वांयगणकर या 19 वर्साच्या तरणाट्याक अटक केल्या। 4 लाखाची चोरी केल्ली मोटरसायकल जप्त केल्या। तशेंच मायरा देवळात जाल्ल्या चोरी प्रकरणात एका 7 पिरायेच्या भुरग्याकूय अटक केल्या। फुडलो तपास चालू आसा। कुडचडे काकोडा नगरपालिका वाठारांतलो मारुतीकडा वचपी रस्तो सामकोच धोकादायक जाला। फाटल्या दिसांनी याच रस्त्यार जाल्ल्या स्वय अपघातांत दर्श प्रभुदेसाय ह्या भुरग्याक मरण आयिल्लें। ह्या रस्त्यार देवती आशिल्ल्यान जायते फावट अपघात घडटात। देखून प्रशासनान हातूंत लक्ष घालून ह्या रस्त्याचेर उपाय काडचो अशी मागणी नगरसेवक बालकृष्ण होडारकर हांणी केल्या। आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय सामाजिक सांस्कृतिक। तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही
आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. हरमल दर्या देगेवेलो तो शेक आता मोडपाचो आदेश पर्यटन खात्यान जारी केला. तशेंच पर्यटन खात्याच्या नेमांचे उल्लंघन केल्ल्यान शेक धनी मॅन्युअल फर्नांडिसाक 25 लाखांचो दंड दिला. फातोड्या बोर्डा वाठारांतल्या रस्त्याचेर कांय रेंट कार आनी बायक धनी आपल्यो गाडयो पार्क करून दवरतात. ह्यो गाडयो काडपा खातीर संबंधिताक 10 दिसांचो वेळ दिला. तांच्या गाडयो काडूंक ना जाल्यार तांकां दंड घालतले, अशें फातोडेचो आमदार विजय सरदेसायान सांगलें. बुधवारा बोर्डा वाठारांतल्या रस्त्याची पळोवणी केल्या उपरांत विजय उलयलो. शेक संघटनेक विश्वासात घेवन धोरण तयार करपाक जाय. अंदू सगळ्यांक वेळार शेक दिल्यात. आता शेक सारखे चलोवप ही तांची जापसालदारकी. बेकायदेशीर वेवसाय करपी शेक धनी आड कारवाय करपाचो आदेश खात्याच्या अधिकाऱ्यांक दिल्ल्याचे पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेचें म्हणणें. हालीसराक राज्यांत गुन्यांवकारी घडणुकांनी बरीच वाड जाल्या. दिवचल पुलिसांनी एका 7 पिरायेच्या चलयेचें अपहरण आनी लैंगीक अत्याचार केल्ल्या प्रकरणात नवीन कुमार गावंडर हे 26 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्याक अटक केल्या. फुडलो तपास पुलीस करतात. फाटल्या 5 वर्सांत दिल्लीच्या अँटी ह्युमन ट्रॅफिकिंग युनिटाक 1442 भुरग्यांक वाडोवपाक येस आयला. जातून 2253 सान पिरायेची भुरगीं आनी 2000 व्हड भुरग्यांचोय आस्पाव आसा.
SP सुनीता सावंत आणि गोयच्या बजरंग दलाच्या फुडाऱ्याविषयी माहिती एकठांय करपाचो विचार केलो. त्याच खिणाक सरकारान भिवनूच तिची बदली केली अशें गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचे अध्यक्ष अमित पाटकार म्हणटा. भाजप सरकार कितें लिपोवपाक सोदता काय म्हणून अमिताचो प्रस्न. काँग्रेस पक्षान SP सुनीता सावंताच्या बदलेचेर हरकत घेतल्या. उत्तर प्रदेशात चालू आशिल्ल्या महाकुंभ मेळ्याक गेल्ले कडेन बेळगांवच्या 5 जाणांक दुखापत जाली. हातूंत 2 सान भुरग्यांचोय आस्पाव आसा. हाका लागून तांकां उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत भरती केल्ल्याचें कळटा. म्हापशा अलंकार थिएटर वाठारांत आशिल्ली 5 फास्ट फूड तशेंच खाद्यपदार्थ विकपी गाडे उपजिल्लोधिकाऱ्याच्या निर्देशना प्रमाण सील केले. गोंय राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळा कडेन गरजेचो परवानो घेवंक नाशिल्ल्यान ही कारवाय केली. प्रदूषण मंडळा कडल्यान गरजेचो परवानो घेनासतना वेवसाय चलयत आशिल्ल्याचें दिसून आयिल्लें. ते प्रमाण ही कारवाय केली. मोले चेकपोस्टार आशिल्ल्या सुलभ शौचालयाची अवतिकाय जाल्ल्यान प्रवाशांची सामकीच गैरसोय जाता. देखून संबंधीत प्राधिकरणान हाची दखल घेवन बेगबेग देखरेख करची आनी सोय सुविधा उपलब्ध करून दिवची अशी मागणी जावपाक लागल्या. दिवचल शहरात वेगवेगळ्या सुवातींचेर रस्त्या कुशीक अतिक्रमण करून बसपी विक्रेत्यांक लागून येरादारीक अडचण निर्माण जाता. मजगती येरादारीक त्रासदायक थारपी विक्रेते आड कारवाय करतले अशें पालिकेन स्पश्ट केलां. सध्या दिवचलच्या वाळशी वाठारांत मुख्य रस्त्या कुशीक गोंया भायल्या विक्रेत्यांनी आयदनांचो बाजार मांडला. ह्या विक्रेत्यांक लागून येरादारीक समस्या निर्माण जाता. एखाद्या वेळार भिरांकूळ अपघात घडपाक शकता असो भंय लोक उक्तायतात.
पेड्या खारेबांद हांगा दिसा उजवाडाक कोयर उडयतना मडगांव पालिकेचो कोयरा ट्रक थळाव्या लोकांनी रंगे हात धरलो. एके वटेन नगरपालिका उक्ताडार रस्त्या देगेक कोयर उडयल्यार नागरिकांक दंड घालता, जाल्यार दुसरे वटेन तीच नगरपालिका स्वता लोकवस्ती आशिल्ल्या वाठारांनी कोयर उडयतात. आदलो नगरसेवक आनी काँग्रेसीचो फुडारी सावय कुतिनोन हे घडणुकेचेर टिका करून होच तो दिगंबर कामतीचो मॉडेल मडगांव काय म्हणून प्रश्न विचारला. हे विशीं आमदार दिगंबर कामत हांणी तोंड उगडचें अशी मागणी तांणी केल्या. ह्या प्रकरणात प्रशासन कितें भुमिका घेतली हाचेर नागरीक लक्ष दवरून आसात. राज्यांत वाडपी टीबी दुयेंसांच्या फाटभुंयेर मैसूरची जिल्हा पंचायत मैसूर टीबी मुक्त जावचो हे विशीं खासा मोहीम राबयतले. ह्या वेळार लोकांनी व्हड्या संख्येन जमून टीबी विशीं जागृताय करची, तशेंच टीबी मुक्त जावपा पासत कितें करूं येता हे विशीं म्हायती दिवची. दर एकल्यान मार्गदर्शक तत्वांक पाळो दिलो जाल्यार टीबी मुक्त जावं येता अशें मैसूर जिल्हा पंचायत वांगडी KM गायत्री हांणी ही म्हायती दिल्या. बेळगावांतले कांय उद्देजक आनी वेवसायिकांच्या घरांचेर तशेंच ऑफिसांचेर गोंयच्या आयकर विभागाच्या अधिकाऱ्यांनी मंगळारा धाड घाली. एकूण 5 पंगडांनी ही कारवाय केली. एकाच वेळार केल्ले कारवायेक लागून बेळगांवच्या उद्देजकां मदीं बोवाळ पडला. बेहिशोबी मालमत्ता एकठांय केल्ल्या वेवसायिकांक हाचो फटको बसला. बेळगांव कॅम्प आनी तिळकवाडी पुलीस स्टेशनाच्या कार्यक्षेत्रात ही कारवाय केली. पणजे शहरात स्मार्ट सिटी अंतर्गत EV चार्जिंग स्टेशन उबारल्यात. सद्याक पणजेत वट्ट 11 चार्जिंग स्टेशनां आसात. तातूंतली 7 दुचाकींची जाल्यार 4 चारचाकी गाडयांक खातीर. स्मार्ट सिटी खाला 40 चार्जिंग स्टेशनां उबारपाची आशिल्लीं, पूण सद्याक 11 स्टेशनां उबारल्यात. सद्याक पणजेत दुचाकीच चार्जिंग करपाक मेळटात. 4 चाकी गाडयांक 15 फेब्रुवारी उपरांत चार्जिंग करपाक मेळटली अशी माहिती स्मार्ट सिटीचो अभियंतो कनक जोशीन दिल्या. वाडपी अपघातांच्या फाटभुंयेर ट्रॅफिक सेलान 22 ते 26 जानेवारी अशे 5 दीस खासा मोहीम राबयली. ह्या मोहिमेत वट्ट 2180 जाणांक तालाव दिले. उत्तर गोंयांत 1001 जाल्यार दक्षिण गोंयांत 1179 जाणांक तालावा दिल्ल्याचे ट्रॅफिक SP प्रबोध शिरवयकर हांणी सांगले. गोंयभर वाडपी अपघातांच्या फाटभुंयेर ट्रॅफिक नेम फाट्यार मारून गाडी चलोवपी 2180 जाणांक ट्रॅफिक पुलिशेन तालावा दिली. गोंयभर 5 दीस राबयले हे मोहिमेत ट्रॅफिक पुलिशेन हेल्मेट घालूंक नाशिल्ल्या 708 जाणांक तालावा मारली, जाल्यार सोरो पिवन गाडी चलोवपी 129 जाणांक तशेंच ओव्हर स्पिडीन गाडी चलोवपी 264 जाणांक पुलिशेन तालावा दिली.
मध्यराती ते फातोड मेरेन आणि फातोड सावन सकाळी मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें पळयात आवाज गोंयचो सकाळी 11 वरांचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. गरमागरम चाय वांगडा पळयात दीसभराच्यो गरम खबरो सांजेच्या 4 वरांचेर गोमंतक टीव्हीच्या टी टाइम बुलेटिनात. संबंध राज्यांत घडपी घडणुकांचो सखोल नियाळ 70 ते काणकोण आणि बार्देस ते केपें घडिल्ली प्रत्येक खबर पळयात प्रायम टाइम बुलेटिन सांजेच्या 7 वरांचेर गोमंतक टुडे लायव्हार. तुमचे कडेन वेळ ना, तुम्ही व्यस्त आसात जाल्यार पळयात गोंयभरच्यो महत्वाच्यो बातम्यो टॉप 25 लायव्ह